दरम्यान आमदार विरेश बोरकर यांनी आंदोलकांविरुद्ध दाखल करण्यात आलेले गुन्हे खोटे असल्याचा गंभीर आरोप केला। निर्दोष महिलांना विनाकारण या प्रकरणात गोवण्यात आल्याचं ते म्हणाले। तसंच त्यांनी मुख्यमंत्र्यांशी चर्चा केली असून संबंधित प्रकरणावर पुढील कारवाई केली जाणार नाही असं आश्वासन मिळाल्याचा दावा बोरकर यांनी केलाय। या वक्तव्यामुळे राजकीय वर्तुळात पुन्हा एकदा चर्चा रंगली आहे। आणि बीएससी मिटिंगेकूय आणि हे सगळे तांकां एक्सप्लेन केले कशें कितें घडणूक जाल्या। आयज आमी पळयलें की आमच्या जे प्रोटेस्ट करपाक आमी सगळे गेल्ले आमचेर कंप्लेन्स घातल्यो, FIR फायल केल्ल्यो आसा, आनीकूय उरलेले आसा म्हूण सांगता। गोविंद बाब वचोन मुद्दम फायंड आवट केले अलॉंग विथ एडवोकेट, आनी ते फायंड आवट करून आमकां FIR कॉपीय गावली। सो हे जेन्ना जालें आमकां कलेक्टर येवन मेळोन गेले। कलेक्टर आमकां एक लेटर, आतां जे लेटर आमचे कडेन आसा हे लेटर तेंच्यांनी दाखयलें की हे तुमचें सस्पेन्शन करता। जसं आनंदरे मतदारसंघात जितले 39A अंतर्गत प्रोविजनल आनी फायनल नोटिफिकेशन जी काडलेली आसा हेजी इमिजिएट रितीन सस्पेन्शन करता म्हणून हे लेटर जे आसा। आनी अलॉंग विथ ताका आमी जेन्ना सांगलें की एका एनेक्शर एड करपाक जाय म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी एनेक्शर एड करून हें लेटर आमकां दिलें हांगा। आनी ह्या लेटराक लागून आमी खरेंच मॅडमीक फोन मारलो की मॅडम आमकां तुमचे कडल्यान गायडन्स जाय की हे जे लेटर आसा हे सारकें आसा काय कितें। ताका लागून मुद्दम आमी मॅडमीक आनी सराक आपयलो। तशेंच जेन्ना आमी पळयता की आमच्या लोकांचेर गांवचे लोक जे आसा जावं प्रामुख्यान आमची बायल मनशां जेंच्यांनी ह्या झुजान फुडें सरले, हे झूज दिवपाक लागून फाटीं सरोना कशें गांवाक लागून तेंचेर कंप्लेनी घातल्यो, FIR घातल्यो। म्हाजेर तरी घातलेल्यो आसा हेच्या पयलू, हांवें त्यो घालून भायरूय मारल्यो। परत आमचेर घातल्यार व्हडलो फरक पडना, पण आयज ती बारीक लोक जे एक दिसाड्याच्या कोंतार कामाक वयता ते काम करून खंय ना खंय मातशें आपणाचें जोडटा आनी ते जोड जे आसा तेजेर आपणाचें पोट भरता। तेंचेर अश्यो कंप्लेनी घातल्यो, म्हाका दुख दिसलें। हांव तेंचे कडेन वचून उलयलो की ह्यो ज्यो कंप्लेनी घातल्या हे कितें ती म्हणून लागली आमकां तें येना। बट म्हाका खरेंच वायट दिसलें कित्याक लागून ह्यो ज्यो कंप्लेनी म्हाका खबर आसा, म्हाका 4 वर्सां गेल्यो मेयावलीची केस जेन्ना आमचेर घातलेली म्हाजेर मनोजाचेर आनी बाकीचे आमचे आसले वांगडी तेंचेर, तेन्ना 4 वर्सां एक केस झगडोन ती भायर मारपाक गेली। आनी ही गजाल जी आसा ती आमी कलेक्टराक विचारली आनी कलेक्टराक सांगलें की ह्यो ज्यो तुमी केसी घातल्या टोटल फेक आसा। आमकां खबर आसा ह्यो भायर पडटल्यो, पण लोकांक जे त्रास जाता आनी आमचे जितले लोकांक प्रत्येक जाण जाणटी बायलां आसा, 90 वर्सांची पसून बायलां आसा, तांकां प्रत्येक टायम कोर्टान वयची पडटली आनी कोर्टांतल्यान तांकां परत परत धांवची पडटली। हें तांकां सांगलें की ह्या केसींचें कितें तुमी सरकाराक ही मेसेज पावया, मुखेलमंत्र्याक ही मेसेज पावया की ह्यो केसी ज्यो आसा ह्यो एक तर तुमी फाटीं मारच्यो पडटल्यो, नाजाल्यार आमी हांगा कशेंच हालपाचें ना। तितून मुखेलमंत्र्याक ही मेसेज पावयली आनी मुखेलमंत्र्यान म्हाजे कडेन उलयलें की ह्यो ज्यो केसी आसा 3 केसी जाल्या म्हणटा ते FIR जाल्या म्हणटा त्यो, आनी तेणेन एश्युरन्स दिल्लें आसा की कितें जे करपाक जाय हे केसींचे काबार कशी करपाक जाय हे ते पळयतलो आनी हेजेर तो केसी ह्यो फुडें व्हरपाचो ना हे एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लें आसा। आणि आमचे संकट दूर करू। त्याच्या मुखार आमी सगळ्यांक सद्दां रावतली, रावल्याशिवाय रावचें ना। श्री गणेशाची महालक्ष्मी समजा सांगता सगळ्या गोंयकार आमी जेन्ना संकटां पावली तेन्ना आमच्या भुरग्यांच्या आडकोन हांवें गोंयकारांक उलो मारलो तेन्ना सगळे गोंयकार धांवून येयल्या त्या बद्दल हांव तुमकां माये मोगाचेर नमस्कार।